प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हस्तुकी शेतकी मुळाव्यो सुविधा निधी, पशुसंवर्धन, नुस्त्या व्यवसाय आणि अन्न प्रक्रिया क्षेत्रातल्या 1100 परस अधिक प्रकल्पांचे उक्तावण आणि बुन्यादी फातर बसयले। विविध पद्धतीचे आमची जे धांदे आशिल्ले ती लुप्त जायत पावल्या। आम्ही जरी पळयता आसत जाल्यार आमी म्हणजे नाश्तो रोयताले, तो नाश्तो आमी आत्तां कोण लायना। म्हणजे जेन्ना आमी श्री अन्न म्हणून जेन्ना हे केलें तेन्ना आतां नव्या लोकांनी लावपाक सुरवात केली। आमी अळसाणो लायतात, पण अळसाणो इल्लो इल्लो म्हणजे कमी जायत गेल्लो, परत आतां आमी तो रिवायव करपाक शकले। ट्रेडिशनल पद्दतीन भात लावप म्हणजे शेती न्हू। आमकां जी शेती लायता तातूंतल्यान पयशे कशे चड मेळटले हाजेर जर आमी फोकस केलो जाल्यारूच आमकां तेजो फायदो जावपाक शकतलो। नाजाल्यार आमचो आजो एग्रीकल्चर म्हणजे शेत लायतालो म्हणून आमी ज्योतीक लायता, आमी जयात लायता आनी तितूंतल्यान फुडें वयता ना। बियाणे बदलूंक शकता, पीक बदलपाक शकता आनी ते कारण आतां क्लायमेट चेंज जो म्हणटा आमी तो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां दिसूंक लागला। मडगांवां जाल्ल्या कार्यावळीक पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत, शेतकी अधिकारी हजर आशिल्ले। विकसित भारत म्हणटा आसतना शेतकऱ्यांच्या विकासाक चालना दिवपाचो केंद्र सरकाराचो यत्न म्हूण मंत्री दिगंबर कामत उलयलो। इन्कम जर मल्टिप्लाय जातलो जाल्यार ताजे खातीर प्रधानमंत्र्यांनी वेगवेगळ्यो स्किमी डेव्हलप केली। तांकां म्हयन्याक अमके पैसे तांकां तांच्या अकाउंटाक क्रेडीट करपाचे, फसल विमा योजना म्हणजे ते क्रॉप जाल ताजे इन्शुरन्स करपाचे। आनी आज एक बजेटान जे ताणें डिक्लेअर केलें की प्रायम मिनिस्टर धनदान योजना ती आज आमी लॉन्च करता, म्हणजे प्रायम मिनिस्टर आज लॉन्च करता। जातूंतल्यान हे वेगवेगळ्यो म्हणजे 36 एक्झिस्टिंग स्कीम्स फ्रॉम 11 डिपार्टमेंट्स इन्क्लुडिंग प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी, प्रधानमंत्री फसल विमा योजना, प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना ह्यो सगळ्यो एकठांय करून एन्युअल आउटले ऑफ 24,000 कोटी फ्रॉम 25-26 टू 2030-31 टोटली 1.44 lakh crores हे गव्हर्नमेंट ह्या स्किमीचे स्पेंड करता। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।